तुमकां खबर आसतली, गोंयांत खुबश्यो चोरयो जायत आसा. आमी पयलीं बोडगेश्वर टेंपलात जाल्ली आनी खुबशे टेंपल आनी तशें स्कुलांनी अश्यो चोरयो जायत आसल्यो. आतां पळयत जाल्यार पणजे कॅपिटल सिटीन काकुलो मॉला ते सायडीक ताडमाड शिव देवस्थान आसा. हांगासर राती हांगासर जे लॉक आसा ते हांगासर लॉक जे कट केले आनी तेंच्यांनी चोरी जाल्ली अशें आमकां कळटा. फंडे पेटींतले कितें आसलेले पयशे जावं ते व्हेले अशें आमकां प्रायमरी सोर्सा कडल्यान म्हायती मेळिल्ली आसा. सो अशा तरेन पणजे कॅपिटल सिटीन सद्या परत चोरयो जावपाक लागलेल्यो आसा. खास करून ही ताडमाड देवस्थान हे सांतिनेज एरियेन पडटा. काकुलो मॉलाच्या सायडीकूच, तेजे फुडल्यान पळयत जाल्यार फायर ब्रिगेड आसा, तेंचे हेडक्वॉर्टर. सो ह्या जाग्याचेर रातचे हांगासर स्मार्ट सिटीचें कामूय चालू आसा लेट पर्यंत, कारण 31 मे जी डेडलायन आसा स्मार्ट सिटीची, ताका लागून हांगासर कामगार आहा ते रातचे लेट पर्यंत काम करता. तरी आसतना हांगासर ताडमाड देवस्थानान हांगासर राती लॉक तोडले आनी फंडेपेटींतले पयशे अशे कितें कितें चोरी जाला अशी आमकां म्हायती मेळटा. सो अशा तरेन स्मार्ट सिटीन चोरी जावपाक लागलेली आसा. हेची खूब चिंताजनक गजाल आहा, कारण खुबशीं देवळां आमी पळयताले. आतां पळयत जाल्यार पणजे देवस्थानांनी अशीं देवळां फोडपाक चालू केल्ली आसा. सो हेचेर पुलिसांनी लक्ष दिवन बेगिनात कारवाई करची. प्रुडंटा खातीर सांतिनेजच्यान रुपेश राव. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.